नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉबिन फर्नांडीस आनी हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मना काळजांतल्यान येवकार दिता. मोगाच्यानो आमचे जायते मालगोडे तियात्रीस जाणी आपलो तोकोस घेवन तियात्राचो वावर मुखार व्हेलो आनी ताकाच लागून आयज आमकां माचयेर जायते तियात्रीस दिश्टी पडटात, जायते सिंगर दिश्टी पडटात, रायटर दिश्टी पडटात, प्रोड्युसर आनी तेच भाशेन डायरेक्टर दिश्टी पडटात. असोच एक मालगोडो तियात्रीस रोमटोन आनी आयज आमच्या सांगाताक आसा ताचीच धूव फेलिसिदाद रिबेलो. तुमी मातशे अडचणीत पडले आसतले कित्याक फेलिसिदाद रिबेलो हें नांव आमकां चड वळखीचें न्हय, पूण आमकां वळखीचें फेल्सी, रायट. तर आमच्या सांगाताक आसा बाय फेल्सी उलोवंक डायरेक्ट दिल से. Ami teatris, zaites kotão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kotão radis. Ami teatris, mola de gram são wag songi. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. फेल्सी बाय, तुका डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन दिल से येवकार. देव बरें करूं प्रदीप बाब. तेच पोरी आमचे प्रोड्युसर जॉयविन बाबाक हे चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से तुमी दिल से हें चॅनल चलयतात आनीक तुमकां सगल्यांक हे चॅनल पळयतल्यांक हो प्रोग्राम पळयतल्यांक माये मोगाचो नमस्कार. डायरेक्ट दिल से. हो फेल्सी बाय, तूं बरेंच ल्हान पिरायेचेर माचयेर पावले, हाचे विशीं सांगशी? वय प्रदीप बाब, म्हणटात न्हय नशिबान आसलेलें चुकोना आनी सोड्यार रोयलेलें पिकोना. तेच पोरी म्हाका दिसता देवान निर्मिलेलें आनी ताकाच लागून हांव आयज ह्या तियात्रान ल्हान पिरायेर पावलें. आमचे जायते तियात्रीस भाव आपूण तियात्र पालकार नासतात, पूण आपल्या भुरग्यांक हाडूंक मातशे भियेतात वो हाडिनात. पूण तुजें सारकेंच पत्तें जालें तें कशें कितें? कित्याक म्हजो डॅडी रोमटोनी तो एक बरो तियात्र बरोवपी, होय, बरो डायरेक्टर. तोच न्हय, म्हजें आख्खें खानदान म्हणल्यार जाता. म्हजो दुसरो अंकल जगदम अंकल आसलो, तोवूय आमच्या मिंगल रोडार तांचे बरोबर नासतालो. तेच पोरी दुसरो अंकल फेलो प्रॉम्प्टर आसलो. सो आनी आतां तुका तर सांगूंक नाका, म्हज्यो सगल्योच भयण्यो सगळींच आमी तियात्रीस म्हणल्यार जाता. सो तियात्रीस तांची फामील कशी. डॅडी जेन्ना तियात्र बरयतालो तेन्ना तियात्रान आमी आमगेर रिहर्सल चलताल्यो आनी त्यो रिहर्सलांक जायतीं जाण आमची एक्टरां येतालीं, जावं नॉर्माबाय, मागीर जॉनीत, क्लारा, खूब जाण येतालीं आनी तांकां पळोवन म्हाका उमेद भोगताली ते रिहर्सलांक पळोवन. आपुणूय वचचें आनी म्हाका आस जाताली हांवूय नाचचें, हांवूय एक दीस पावचें, हांवूय ते भाशेन एक्टींग करचें, हांवूय सिंगींग करचें आनी म्हाका खूब उमेद आसली. सो डॅडीन ती म्हजी उमेद पुरी केली दिसता म्हाका तियात्रान घालून. चड करून हातून मामीचो हात आसा, कित्याक मामीन रेकमेंड केल्लें डॅडीक. आनीक म्हाका दिसना डॅडीक कसली अडचण जाली आसतली म्हूण म्हाका हाडूंक, कित्याक डॅडीक आमचेर फेथ आसलो आनी हांवें ताजो फेथ आयज पासून सांबाळला. तेच परी डॅडीच सामान गोवाचोय फेथ सांबाळला. रोमटोनी हें नांव तियात्र पालकार एक बरेंच पेजाद नांव. ताचें बरोवप, डायरेक्शन आनी निर्मिती हाचेर मातसो उजवाड घालशी. पयलीं डॅडी खूब तियात्र बरयतालो अशें हांवें आयकलां. हांव तियात्रान भितर सच्चें पयलीं आमी ल्हान आसतना, कित्याक म्हाका उगडास आसा आमी मिसाक वयताले तेन्ना फादर आमकां
जावं कपेलाच फादर जावं इगोचेच फादर आमकां नांवान उल करिनासलो तो फकत गोंयचे लिसांव म्हणून आमकां सगलें म्हाका म्हज्या भावंडांक सगल्यांक उल मारतालो गोंयचे लिसांव म्हणून हय कित्याक डॅडीचो तियात्र ही खूब हिट गेल्लो गोंयचे लिसांव दॅट इज पॉलिटिकल तियात्र आनी तितून खूब तासपाचें कितें आसलें सो तो तियात्र दाखयलेले पावटी गांवांनी तियात्र जातालो तेन्ना तियात्रा उपरांत डॅडीक वताले आनी पुलीस हॅरेसमेंट करताले आनी ताका जेलीन दवरताले मागीर जाशीत अंकल तो दुसरे दीस तियात्र आहा तेन्ना ते तियात्रा ओंकतात तांकां उपकार मागोन तांकां इन्फ्लुएन्साचेर तो सोडून हाडटालो डॅडी तियात्र नासतालो पोत्तून ते कोत्ताले पोत्तून भितर उडयताले तेन्ना मागीर सेन्सर लागलें ते तियात्राक लागून आनी सेन्सर लायन डॅडीच आख्खो तियात्र तेणी एडिट केलो आनी मागीर डॅडी म्हणूंक लागलो हें कितें आहा हें तियात्रान सगळो फोको करून सोडला आनी मागीर दुसरे दीस तियात्र जाता तेन्ना आहा तेसोच कोत्तालो पोत्तून जेलीन डॅडीक सो अशें करून खूब सतायला आनी खूब पाटी तो जेलीन पडला आनी तितलेय पावट ताका हे इन्फ्लुएन्साचेर आमच्या जाशीत अंकलान सोडून हाडला वय वय तोय आहलो सो तेजे वांगडी ते सो तेंचोय उपकार आहा म्हाका तो म्हणल्यार तेजे उपरांत डॅडीन खूब तियात्र बरयले ते एक तियात्रान हांव नाचलां हे आमचे देव दिता तियात्रान आनीक तेजे उपरांत तेणी गांवचे लोकांक गांवचे भुरग्यांक जूय लायक फेस्तां आसतालीं तियात्र जाताले ते गांवचे सगळे लोक डॅडी कडेन येताले ते भुरगे तियात्र बरोवन दिवपाक कांतरां काडून दिवपाक आनी डॅडी तांकां कांतरां काडून दितालो तियात्र बरोवन दितालो आनी जायते फावटी अशें घडलां टायमार घडी तांकां काडून दिवपाक डॅडी बिजी उरतालो पूण ते समज तूं मेयान तियात्र जाल्यार ते सांगताले एप्रिलान आपणाचो 12 तारखेर तियात्र म्हणून म्हणजे आमी जे भाशेन टेलराक सांगतात एक 8 दीस पयलींच सांगतात ते भाशेन होय आनी डॅडीकूय बरी खबर आहली तो एप्रिलान न्हू पूण ते फेस्त मेयाक येता सो हांव मेयान म्हणून सो डॅडी मातशें घडी ग्रांटेड घेतालो आसतलो पूण एक एक पावटी तो जायनासलें टायमार ते गेले तेन्ना तो ते येयले भुरग्यांनी बसताले डॅडीना डॅडी सांगतालो आमकां पयलीं आपूण ना म्हूण सांगा म्हणून कित्याक तें कंप्लीट जावंक ना मागीर तो टॉयलेटान बसोन तो कंप्लीट करतालो आनी मागीर तो सांजी यो म्हूण सांग म्हणटालो सांजे मागीर तो तांकां दितालो अशें करून तियात्र काडून कांतरां काडून दिले मागीर ताका नेल्सन तेणे तियात्रान गायलो म्हणजे तूंय मुखार यो ओय तूं तें काडूनच दिवपा रावतलो तूं तियात्रान नाच तूंय म्हूण तेन्ना सान मागीर ते ग्रूप घडलो तेणी आनी यंगस्टर्स ऑफ गोवा कितें तरी सो आनी ते ग्रुपान तो नाचोंक लागलो मागीर तांकां तियात्र तेंगेल ती त्रियो बी खूब हिट जावपा लागले मागीर डॅडी वरायटी काडटालो लायक दुओ तूं आनी रेमी म्हणटाले मागीर त्रियो मागीर 4K 5K 6K डॅडीन इंट्रोड्यूस केले 8K आनी धाके देखून जाशीत अंकल आहलो हें ते साबिना ग्रेग मागीर जोसफीन जुली हांव रेमी सो खूब जाण आसतालीं आनी वरायटीज सामके हिट शो वयताले हिट आमचे वरायटीज वयताल्यो 8K 6K 8K अजुनूय थोडे हाय म्हजे कडेन थोडे डॅडीचे कांयच बरयलो ना कोणा कडेन बूक हा म्हणटाय पूण आतां मेळोंक ना अजुनूय विचारल्यार तो नाय म्हणटा सो मागीर डॅडीन आफ्टर दॅट खूब तियात्र बरयलें हांव काजर जायल पेरेन पीस ऑफ पुलीस इन्स्पेक्टर डॉक्टर आनी एक तियात्रान तेजे पीस ऑफ पुलीस इन्स्पेक्टर नासतात आनी तेन्नाच बाब ल्हान आहलो तेन्ना हांव काजारी तेन्ना वास्को तियात्र जाता आसतना म्हज्या आनी अनिल कुमाराचे अशें करून क्लॅश आसता तेन्ना बाबा ऑडियन्सान आहलो ल्हान 1 वर्साचो चेडो थिंगसन बोबाड सारकी मामींक मारता पुलीस मामींक मारता म्हणून बोबाड मान आख्खो लोक आसोंक लागलो ते सिरियस सीन आहलोली ती आख्खो लोकूच आसता आख्खो माटोबोर मागीर ताका म्हज्या भयणीन तेणी भायर हाडून मामी मारूं ना मामी हात गेली बरी हांव सिनीन पड्ड उडयलें भितर येयलें मामी तरी पूण भितर तो रडटा न्हू तो भायल्यान लोक आयकोता आनी आसतालो सो कितें लोगूच स्टॉप पडून उरलोलो मागीर पोतून स्टार्ट केलो पोतून क्लॅश आनी ताका वयलो घरा अशें करून ताका खूब तियात्र केलें डॅडीन आनी तो एक फास्ट कंपोजर आनीक गूड कंपोजर म्हणून वरायटी कंपोजर म्हणून वयता आनी म्हाका ऑर्डर दिसता की हांव रोमटोनीची धूव म्हूण सांगो
डॅडीचे तो खंयच्या तियात्रान तुवें पयली भुमिका केली म्हटली देव दिता देव दिता तें तुका देवान बरेंच देवान दिलें दिलें. कित्याक तूं एकेच फावटी 4 भुमिका करतालें तियात्रान वेगवेगळ्या तियात्रांनी आनीक तेन्ना खरें म्हणल्यार एका तियात्रान एक रोल पॉझिटीव आसत एक नेगेटीव दुसऱ्या तियात्रान आसत दुसऱ्या आनी तिसऱ्या तियात्रान आनी कसलोय आसत हे चारूय सगळे बॅलन्सींग कशें करतालें ते मागीर प्रदीप बाब पूण पयलीं हांवें ते सॅड रोल केलोलो तेजे उपरांत म्हाका सगळे सॅडूच रोल दिताले थ्रू आवट माय लायफ सॅड रोल कित्याक हांव 14 वर्सांचें आसतना मागीर नुवेंचो एकलो हें आसलोलो सुरेश टाकू आवयची दुकां म्हणून तेणी तियात्र काडलो आनीक आवयची दुकां तो टायटल रोल म्हाका दिलो 14 वर्सांचे आवय ते म्हजे तोंडाक काडी लावन घोस लावन ते लायणी घालून संपिताले तरी पूण म्हणटाले रसरसता भुरगीं मागीर दिसता तरी पूण तो हांवें रोल केलो आनी ते नियरली 30-35 आसतले ते भुरग्यांचे आवय जाल्ले हांव सो टर्नींग पॉयंट म्हणल्यार हांव कॉमेडी करतालें नॉट ओन्ली नेगेटीव पॉझिटीव रोल पयलीं खूब कॉमेडी रोल केले म्हाका पिपरेर मीट म्हणटाली सो तो लोबू एक आहलोलो कॉमेडियन वायना ते सगळे आमचे तियात्र जाताले थिंगा आख्खे वाड्या वयले सम विलेजींनी शो जाताले थिंगाय म्हाका कॉमेडी करूं वताले सो आनी म्हाका कॉमेडी खूब आवडटाली पयलीं म्हाका मेन रोल म्हणटाय तो हिरोईन रोल म्हणटाय तो आयरिश अंकलान सिडी सिल्वा डॅडी तेणी मेन रोल दिला पूण जायत फावटी हांव मागीर सांगतालें तांकां म्हाका कॉमेडी करपा जाय मागीर सिडी सिल्वा आहा डॅडी तो म्हणटालो तूं आमकां हें हिरोईन हाडून दी मागीर आपूण तूं कॉमेडी दिता रोल टर्नींग पॉयंट म्हणटाय तो सांगपाचो पुर्तुगेज कॉलोन शो जॉन क्लारो डॅडीचे बोले येयलो आनी म्हाका पुर्तुगेज कॉलोन ताचो रोल दिलो आनी डॅडी डायरेक्ट करपाक सगळीं एक्सेप्ट केली स्क्रिप्ट बी मागीर डॅडीन वाचून दाखयली अशें हां सो इल्यार तें पोट व्हडलें करपाचें हां मागीर पुर्तुगेज कॉलोन हांवें म्हणलें पुर्तुगेज कॉलोन तूं म्हाका चावयतली मागीर आनी ती म्हजी भुरगीं मोत न्हू तितली हें नाहलें सो हांवें म्हणलें हांव कोन्ना मागीर तूं खंयचो रोल करतलें तूं कितें करतलें हांवें म्हणलें हांव तो नेगेटीव रोल करता नेगेटीव आनी तुकोडेन जातलो म्हणून लागलो हांवें म्हणलें हांव कोत्ता तूं चोय सो आनी तो साबिना आहलोलो तो रोल मागीर तेणी मेन तो पॉझिटीव रोल साबिना दिलो नेगेटीव तेगेलो रोल म्हाका दिलो अल्टर केलो हय पूण ते तियात्र फर्स्ट म्हापसा शो मातशें व्हडलो जालो मातशें प्रॉब्लम जालें कितें जालें पूण ते तियात्रान हीट रोल म्हणटाय तो मुजू गेल म्हणल्यार जाता कित्याक असलीं उतरां पडलीं म्हाका इतली उलोवपा लागली मिरसांग आनी हें आनी तें म्हणजे मायंड आनी थ्रू आवट मागीर तो शो जालोले पावटी तो शो मागीर परतून रावन जाला कितले पावटी मागीर तितून हांव काजार जालें मागीर तितूनच आनीक शो नाचलें दौलत म्हणून आयरिश अंकलाचो आनी तो परतूनय काजार जायनूय जालो मागीर शो मदेकात मागीर कोण सबस्टिट्यूट केलो आदा आर्टिस्टांनी आनी परतून नाचलां तेन्नाय मागीर मुगेलोच रोल हांवें केलो आनीक काजार जायन भुरगीं जायन तो रोल केलो तेन्ना हांव नॉट इवन 15 दिसां न्हय म्हाका 13 दिसां कडेन मीस आयकोन हांव ते म्हापसा शोआक गेलां सो ही मामी आमची मागीर धाडनासली पूण मागीर सासमाय म्हळ्यार केशे धाडले तुवें ताका बरी न्हू वचप आनी हें तें सो हे भाशेन आमची तियात्रिस्टांची लायफ सो फाटल्यान कितें जाता तें चोय नासतना देखून आमी फुडें वयताय आनी 4 रोलांचे बॅलन्स तूं कशें सांग आनी 4 रोलांचे आतां सांगता मागीर एक पीक टायम आहलोलो पीक टायम म्हणजे एक डायरेक्टर हांव नासतालें ऑलरेडी शो रिलीज जालो दुसरे डायरेक्टर येता आनी सांगता फॅल्सी आपणाचो मातशें शो कर गो हांवें म्हणलें चोय हांव उमक्याकू हां हे डायरेक्टराक हां ना ते जात कॉमेस जालें न्हू आतां सो आपणाचे आनी 15 दिसांनी हा तो आपणाचो शो कर हांवें म्हणलें मागीर क्लॅश जायत जाल्यार कितें करतलो तें आपूण चोयतलो आपूण कोणाकूय घालतलो तुम बी नाका पूण तूं जाणा प्रदीप आमकां एक तियात्रान नाचप म्हणल्यार कितली रिहर्सल मारूं पडटाय कितली तयारी करूंक पडटा कितली कॉस्ट्युम्स आहाय मागीर कितली शिकची पडटा बाहाट करूंक पडटा आनीक चडशे म्हाका ओपनिंगूय दिताले कांतराय आसताली मेन रोल आसतालो सो कितले त्रास जाताले ते चोय पूण म्हाका एक सोय न्हू दुसऱ्याक दुखोवपाची हांव दापाट चिंता ना म्हणून दापाट चिंतप येता हांव तेच सुवातेर आहा आनी तो म्हकोडेन समज तूं म्हज्या विस्वासाचेर येयला आनी म्हाकोडेन उपकार मागता
जाल्यार तुवें ना म्हणल्यार तें कितें जातलें. सो हे चिंतून हांव वय म्हणटालें. मागीर तेका स्टार्ट करून दिलो म्हाका त्रास पडोनूय. आनी एक डायरेक्टर येतालो, फेल्सी प्लीज आपणाचो कर गो, स्टार्टूच कोन्न दी मागीर आपण चोयता मागीर येना. आनी हांवें म्हणलें तेंची शो फर्स्ट आहा सेकेंड आहा आनी तूं आपण थर्ड प्रेफरन्स, सो आपण थर्ड. सो तेंची नाय तेन्ना आपण घालता. पूण मागीर तेंचो शो हिट जालो म्हणटकूच मागीर ते घालताय फ्लॅश कोत्ताय, मागीर दुसऱ्यांक त्रास. मागीर म्हाका हे काड ते काड शिकोय, लायक मागीर भयणींक शिकोय, तेको धाड ते तियात्रान एडजस्ट करपाक खूब त्रास पडले. मागीर चवथी डायरेक्टर येता म्हणटा आमच्या तियात्रा कांतरां म्हण गो, सोल तेन्ना सोलो बी म्हणटाले न्हू. सो कांतरांच तरी म्हण, एक सोलो एक दुएट एक तुयो कांतरांच म्हण तुका आहा तेन्ना एडजस्ट करून घालता. हांवें म्हणलें त्या तियात्रान बाबा हांव आख्खो फूल रोल कोत्ता, सो म्हाका भायर सोरोंक बी मेवना. ना तूं ना तेन्ना घालतलो आपण. सो मागीर ते समज तूं सिटीनी जालें जाल्यार सिटीनी म्हणजे कांतरां पेड्यार गांवान कांय पावना, कित्याक गांवान हेंचे शो आसताय. सो कोणाच ना कोणाच जातलोच. सो हे भाशेन हांवें दुसऱ्या दुखोय ना जावपाक हांवें म्हजी खूद जिवाक त्रास घेवन दुसऱ्यांक हेल्प केला. हांव नको तेंक उपकार हांव ना तो, पूण म्हाका दिसता म्हाका देवान खूब दिला. देव बरें करूं. गल्फान आपलो तियात्र करपी आमची गोंयची फर्स्ट लेडी प्रोड्युसर डायरेक्टर म्हणून फेल्सीचें नांव आसा. त्या तुज्या तियात्रा विशीं आनी ताज्या अणभवा विशीं कितें आमकां सांगशीं? सो फर्स्ट तियात्र वी कोथीक म्हजो फर्स्ट डायरेक्शन मेडन शो हांवें काडलेलो 1995. कित्याक सगळीं वयता थिंग म्हणटाले आय वॉज मोस्ट सॉर्ट आफ्टर एक्ट्रेस म्हणल्यार जाता. गल्फाक कोणाचो म्युजिकल शो आहा जाल्यार सो म्हाका वत्ताले ओन्ली टू सिंग सॉंग्स. मागीर चडशे हांव नाचता ते तियात्र गल्फान पावले, लायक एम बॉयराचो, मागीर मिनिंदे बांदार, जेकब, मागीर आमचे खूब डायरेक्टर हे जॉन डिसिल्वा, सगळेच वेळ वाट खूब पावले तेंचे. आनीक ते मागीर गेले नासतना म्हणटाय तूं शो तुजो काड गो शो, तुजो ओन काड गो, आतां तूं सगळें दुसऱ्यांचेच नाचतलें. सो म्हाका ते आय वॉज इन्स्पायर्ड आनी हांवें म्हणलें ओके आतां आयडियाज आहा हें आहा सगळें म्हणून बरयलो शो. आनी तो म्हजो लोकांन खूब मानून घेतलो, कित्याक आर्टिस्टूय बरें आहले. हंबर्टानूय सारकी बोर घेवन म्हणटाय तशी कॉमेडी केल्ली. आनीक सगळे म्हजे व्हडले अशें करून प्रोफेशनल आर्टिस्ट लायक थ्रिओ किंग्स, जुनियर रॉड, जोस्फीन, मागीर आपलोनूय आहले जेसी. सो हिट शो जालो आनी मागीर पयलोच एड घालताच मोर देन 25 डेट्स येयल्यो म्हाका. सो म्हाका खूब हेणें ऑर्गनायझरांनी तांकां दिलो, म्हज्या आर्टिस्टांनी तांकां दिलो. आनीक भायरूय तेणी फोन करून लागले फेल्सी तुजो तियात्र हिट चलता, सो आमी इंट्रस्ट आहाय गल्फा करपाक. सो दॅट वॉज अ ग्रेट ऑपॉर्च्युनिटी फॉर मी आनी हांव बरें चड हॅप्पी जालें. पूण मातशें ज्यो आमी बायलोच आहल्यो म्हजो घोव गल्फान आसतालो, सो तेंक कॉर्डिनेट करपाक तेंक मागीर पोस्टर्स हें तें खूब वावर आसता. इट्स नॉट दॅट इजी. सो तेका आपलोनानूय म्हाका खूब साथ दिलो हिंगा म्हजे बार पोस्टर करपाक येवपाक, लायक बोर्ड्स हें तें. आनी मागीर गल्फाक म्हज्या घोरकारान म्हाका खूब सपोर्ट केलो तेंकड कॉर्डिनेट करूं, कित्याक तूं जाणा हिंगसान तेंकां फोन करपाक चड पयशे पडटाले. सो म्हजो घोव भायर बारीन आहलो म्हणटकूच तेणें सगळें पयलीं तें तेंकां उलोवपाचें तें आनी मागीर तो सद्दां फोन करतालोच म्हणटा म्हाका. सो म्हाका हें दितालो तो सगळें इन्फॉर्मेशन तेंचें अमके कडेन थारयलां. नाजाल्यार म्हाका दिसता खूब कास्तीक जावपाचो म्हजो घोव बीन आहलो जाल्यार. सो इट वॉज स्मूथ शो म्हणून जाता आनी खूब जाले शो सगळ्यांक तेंक दिवन. सो हांवें चिंतलें इतली बरो वयता, इतली बरो नांव मेवता, जोडूंकूय मेवता, सगळें मेवता आनी टॅलंटूय तर हा जाल्यार कंटिन्यू कोत्तलें म्हणून. आनी दुसऱ्या वर्साक आनीक शो काडलो तुफान म्हणून. तेजो एड घालताच खूब शो म्हाका ऑर्गनायझरांनी फोन करून खूब शो बूक जाले. म्हणजे आदल्या हेचो वेट आहलेलो हय. आनी हवूय खूब बूक जाले आनी स्टार्ट जालो शोय बरो गेलो. पूण डेरेफेंत फर्स्टार जानेवारी शो स्टार्ट जालो आनीक मातशें बॅड एक्सपिरियन्स जालें
स्टार्ट जातकच खूब म्हणजे आर्टिस्टां फॅमिली कशी मानताली ती दुसऱ्या तियात्रान तेंची नांव येयली January 1 की ती उमक्याकू हाय म्हणून आनी डायरेक्टर तेन्ना म्हाका सेटबॅक जालो मागीर हांव कॅन्सल करून भोंवपा लागलें शो मागीर ते कॅन्सल करून दिना तूं कोणाकूय गान कर प्लातिल्लान तेन्ना खूब तांकां दिलो आनी प्लातिल बरें अशें करून सपोर्टीव इवन जोसफीन साबिना दे वर व्हेरी सपोर्टीव हांव ल्हान आसतना देखून म्हाका तेंचो खूब उपकार आहा ल्हान आसतना देखून म्हाका केन्नाय न्हेसोवपाक आमची मामी येताली तेन्ना मामी जेन्ना पावना तेन्ना साबिनाक जोसफिनाक सांगून वयताली मातशें ताका न्हेसोया हें म्हणून सो एकले ड्रेस घालता जाल्यार एकले केंस कोत्ताले एकले मेकअप कोत्ताले आनी खूब आदार दिला पावला तेंचे इतलेंच न्हू प्लातिल्डान मागीर हॉलिडे पडटना हांव ल्हान आसतना आपणागेर व्हरोन दवरताले हॉलिडेक आपणागेर जाशीत अंकल आपणागेर वतालो रोमटनी आपण वतरे चेडवाक 2 दीस रेमी ती मेरी आंटी ती आसताली न्हू शोआन ती म्हणटाली आमची बाय फेल्सीक आपण 2 दीस वता सो आय वॉज पॅम्पर्ड वेन आय वॉज यंग लायक तियात्रीस फॅमिलीन तियात्रीस फर्टर्निटीन आहलोलीशें आनी डॅडीकूय सगळें बरें कोत्तालें कित्याक ही इज व्हेरी डावन टू अर्थ व्हेरी हंबल सो सगळें लायक कोत्तालें डॅडीक आनी हांवूय ओगी बसून रावतालें म्हणजे काम केलें येयलें सो चड उलोवप ना कांय ना मागोन घेवचें पडटालें जा फकत वचोन सगळ्यांक हालो करपाचें आमकां पयलें कायदे आहले एक दीस हालो करूं ना जाल्यार चात्तालें तेणें कित्याक हालो करूं ना एक दीस अशें जालें म्हजी भयण मेलोली आहली आनी तेन्ना हांव सॅड आहलें आनीक हांवें कोणाक हालो करूं वचना म्हाका स्कीप जालें कितें म्हूण खबर ना कोणा हालो केला कोणा करूं ना तेंय म्हाका उगडास ना सिदी सिल्वा येयलो हालो केलो ना तेणें आपणाक हालो करूं ना आयज विश करूं ना तेन्ना जोसफीन सांगता तेका ना रे बाबा तेगे भयण मेल न्हू ते सायड भयण मेल जाल्यार सायड आहल्यार हालोय करूं जायना म्हणून लागलो सो अशें करून इतली रिस्पेक्ट दिवन येयले आमी आमच्या सिनियर आर्टिस्टांक इतली मान दिताली आनी तेवूय आमकां बरें कोत्ताले मोग दिताले मान दिताले ती डॅडी उतर सिडी सिल्वाक हांवें दवरलोलें कित्याक हांव तेंची रिहर्सल जाता आसतना तेंगेले तियात्र नासता आसतना तेंगेर वयतालें आनी तेंच्या भुरग्यांची बरें हेडटालें आनी ती डॅडी कोत्ता हांवूय डॅडी कोत्तालें सो ते अशें करून मागीर तें कंटिन्यू केलें मॅक्सीन आनी सगल्यांनी आनी आयज पासून ताका डॅडी नांव पडलां म्हजो पयलो तियात्र मेडन शो वी कोथीक जायते जाणांनी म्हाका आदार दिला चड करून म्हज्या डॅडीन कांत मारलें हांबटान तेणें कॉमेडी करून आनीक उपकार विसरोन जायना जेकबाचो प्रिन्स जेकब कित्याक तेणें आपणाची बूक केलोली ऑलरेडी हॉल बूक केलोली आपल्या पासत ती म्हाका लास्ट मिनट हॉल मेळना जाली चडशी आनी म्हजो शो हिट वयता म्हणटकच म्हाका हॉलांची अडचण जाली आनी हॉल घालपाक जाय आहली तेन्ना जेकब हांवें सांगचे पयलीं तेणें म्हणलें फेल्सी भिनाका आपणाची हॉलां आपूण तुका दिता आनी तेणें आपणाची हॉलां म्हाका पेंजीम वचोन म्हापसा मारगांव वचोन तेणें आपणाची हॉलां म्हज्या नांवार केलें थोडीं सो म्हाका तेजो उपकार विसरोन ना सो आय एम व्हेरी ग्रेटफूल टू जेकब म्हणजे देव दिता मनशाच्या रुपान ओय तेंच सो खूब जाणांनी हेल्प केलां टॉमी तेणें म्हाका खूब हेल्प केलां लायक तेजे उपरांत तेजे हांवें खूब सोलो म्हणलें डॅडी आसतना हांव डॅडीचें म्हणटालें डॅडीचे उपरांत तेणें म्हाका खूब सोलो काडून दिले आनी तेवूय बरे हिट केले सो म्हाका टॉमीचोय उपकार आसा कॉमेडियन डॉमिनीक तोवूय एक बरो डायरेक्टर हांव जॉयविनाकूय काल जाता आनी देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आनी हांवें खूब पाटी जॉयविनाचें नांवूय घेयलां कित्याक जॉयविन एक बरो मनीस हालती उतरांचो मोयपासी मोगाड ते आनी चडल्यान चड बरी म्हणटाय ती तेगेली स्मायल पूण आयज काल आयज चड करून खूब तेंपान हांवें ताका चोयलां पूण स्मायल म्हाका दिसती पडना कित्याक आतां आमी मास्क घालून आसताय आनी आतां लोक कोणूय मेवल्यार देखून आमी एकमेकांक वळखोन सोदताय आनी जाय जाण पूण म्हाका इवन लंडनाक जावं हिंग देखून फेल्सी न्हू म्हणटाय मास्क घालून कितेंय बांदून देखून आहलें आनी कितको वळखलें ना तुवें उलयलें न्हू उतराचेरूच सो वॉयसाचेर देखून जाय जाण तुका वळखताय आमी देवा लागीं मागोया मास्काचें जें आमचें ओरिस्ट आयलां तें बेगीन पयस जावंक आनी निवारूंक तेंच आनी आमची जाता तितले बेगीन आमचें तियात्र सुरू जावपाक देवा कडेन सदां प्रार्थना करता
आनी मागता आनी आमचे बाडे तियात्रीस भाव बेकार हाय तेणे आपणाचें पोट भरूंक तांकां संदी मेळोंक देवान हें सगळें निवारचें आनीक तांचें पोट भरूंक तांकां संदी दिवची. फेल्सीबाय तुवें जायते पॉझिटीव नेगेटीव रोल केल्यात आनी हांव म्हाकाय सांगूंक चड खोस भोगता की म्हजे बरोबरी तुवें रोल केल्यात म्हणजे हांवें तुजे बरोबर रोल केल्यात. म्हजी कांय वेळार तूं बायल जाल्या कांय वेळार सून जाल्या आमी एकामेकाचे मातशे झगडल्यात दुवूय जाल्या. दुवूय जाल्या. सो तुजी रोलाची तयारी कशी कितें आसता जेन्ना तुका एक भुमिका मेळ्ळी तर मागीर ती भुमिकेची तयारी तुजी कशी कितें आसता? तयारी म्हणल्यार प्रदीप बाब हांव एक रोल दिलो तो रोल पयलो वाचता स्टडी कोत्ता ते रोला वयर आनीक जेन्ना बाहाड करून ते रोलाक उबी रावता तेन्ना हांव चिंतना हांव फेल्सी म्हणून जावं हांव एलेक्साची बायल जावं हांव उमक्याची मामी फ्रेझराची मामी हांव तें चिंतना ते रोलाक कोणाची मामी आहा कोणाची बायल आहा कोणाची व्हंकल आहा ते रोलान हांव मिसळ जाता. सो डीप सो नेगेटीव आहा जाल्यार हांव तें चिंता बाबा हें कितकोन काबार करपाचें ते रोला प्रमाणे स्टडी करून. सो तें डीप वयता लायक दॅट हांव तें मागीर दॅट टोन दॅट रिएक्शन्स दॅट वॉट एवर डायलॉग्स ते भाशेन घेता. फेल्सी हें नांव तियात्र पालकार चड खंय परजळ्ळें एक्टिंगेन वो सिंगिंगान? एक डिफिकल्ट क्वेश्चन तुजें प्रदीप बाब. तुकाय बरी उगडास आसतलो कित्याक तुवें तियात्रान आहलो आय थिंक इट्स 2012 हय सराचो तियात्र कॉमेडियन डॉमिनिकाचो. सो म्हाका 4 अवॉर्ड मेवलेले. बेस्ट एक्ट्रेस फर्स्ट, बेस्ट सिंगर फर्स्ट, मागीर इलेसाच्यान म्हजो दुओ हय डुएट तेका आनी चवक्याक. सो म्हज्यान कशें म्हणून येता लायक हांव एक्टिंगान परजोडलां ओ सिंगिंगान परजोडलां तें ऑडियन्सान सांगपाचें तुवें सांगपाचें. तूं सांग वॉट यू फील. म्हाका दिसता दोनूय मळार तुजें तितलोच पेजाद वावर आसा. देव बरें करूं. आनीक लोकूय म्हणटा की ऑलरावंडर कित्याक पयलीं हांव कॉमेडी कोत्तालें आनी खंयचें कॅरेक्टर करूं ना म्हण हांवें थ्रू आवट माय लायफ लायक डिफरंट कॅरेक्टर केले. म्हाका एक पाटगुड आसा आमी बॉयरेस तियात्राक हिंग वयतालीं गल्फाक वयतालीं आनीक म्हजी बॅगान सुटकेसीन पुलिसेची ड्रेस ती हें फिता आहाय आनी थिंगा स्टार्स बी आहाय आनी गन आहलें तें हेका आनी ती वयताय थिंगा तें गन मिसता तें डिटेक्ट जातालें स्क्रिनीचेर दिसतालें आनी वयताय थिंगा मुगेल सुटकेस काडून मागीर म्हाका आडयतालीं. सगळीं बायसान वयताय हांव एकलें उरलें थिंगा. सो म्हाका तें चिंतून रोडो येताले एक पार्ट जालें दुसरी पार्ट जालें तांकां एक्सप्लेन करून तूं जाणा गल्फाचें तें कितली हें तें. सो तांकां एक्सप्लेन करून नाक शेवट जातालो मागीर हांव म्हणटालें आमी एक्टींग हँडमील दाखयतालें तांकां आय एम एक्टींग एज अ इन्स्पेक्टर. ते म्हजे सायज पळोवन कित्याक हांव तेन्ना बारीकूय इल्लेशें यू एन इन्स्पेक्टर यू. सो आनी कितें मोकरी करून आसताले पूण तांकां खबर ना बाळे आमी स्टेजीर गेली म्हणटगोच हाव वी ड्रेस हाव वी डू आर कॅरेक्टर्स लायक कॅरेक्टरान घुसली म्हणटगोच आमगेले वाग केस जाताय आनी कितली लांब दिसताय आनी कितें दिसताय ती. हय हय फेल्सीबाय तुका तुजे मायन पायन तियात्रान येले पायन आपले तियात्रान येले पूण मायचो जायतो मायचो जायता तेका लागून पावली म्हणल्यार जाता तें रेकमेंड केलें. पूण चेडू म्हणून माय पायचें एक वेगळें रिलेशन आसता पूण जेन्ना चेडू काजात जाता जेन्ना ते घोवाच्या घरा येता तेन्ना दुसरी फामील पावता तेन्ना तुजी सासूमाय आनी तुजो घरकार हांचो सपोर्ट कितें कसो कितें आसलो? म्हजो घरकार सांगशी म्हणल्यार म्हजो घरकार म्हाका तियात्रान मेवला. तोच म्हाका तियात्राक वतालो हांव ल्हान आसतना 7th आसतना उगड आसा तितलें ल्हानूय न्हू 7th आहलीं. सो तो तियात्र बरयतालो डिस्ट्रिक्ट कपला कडेन आनी तेणें म्हाका ते तियात्राक वयल्लें आनी तितून एक रोलूय कोत्तालें हांव आनी एक त्रियो म्हणटालीं. तो एलेक्स म्हजो न्हवरो जातालो आनीक शुने नेल्सन टॉमी म्हजो भाव जातालो आनी आमी एक त्रियो म्हणटालो तो हीट त्रियो तोय मागीर आमी तोच तियात्र हिंगा चर्ची कडेन हाडलो सेंट एंड्रूज चर्च थिंगा आनी अशें करून हेरूय चर्चीनी जाला इथे आनी त्रियो मागीर त्रियोक लागून आमकां अशें करून खूंय वयले आनी हीट त्रियो गेला आनी तेन्ना मागीर सगळीं चाडोवपा लागले एलेक्स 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 म्हणून आनी थिंगा मागीर
तेजे उपरांत मागीर हांव नको तेणें म्हाका प्रपोज केलें आनी कितें जालें एंड आफ्टर तो दॅट वी गॉट तो म्हणटालो तुवें ताका प्रपोज केलें नो ना हांवें खूब तेंप लायलो सांगोंक वय म्हणा पूण तो फाटल्यान रेकाद धाडून मागीर कोण कोण फ्रेंडां धाडून फाटीं कितें हांव तितली हें नासलें तेन्ना म्हणजे अशें करून खूब जाण फाटल्यान अशें करून लागताले बट आय वॉज नॉट इंट्रस्टेड सो फर्स्ट एंड लास्ट म्हणटा तो एकूच तोय त्याच इंट्रस्ट फिल्डांतलो घेयलें वय त्याच फिल्डांतलोच आनी तेच खूब सपोर्ट आहा आयज पासून खूब सपोर्ट आहा तुमकां कळोल आसतलें हय. तो म्हज्यान चड तो वावुरता कोणें इंटरव्यू आहलो कितें आहलें जाल्यार कोणाकूय कितें करपाक तो चड वावुरता फेल्सीबाय तुवें सांगला ते भशेन एक्टिंगेनूय तुजो तितलोच वावर आसा आनी सिंगिंगाकूय तुजो तितलोच वावर आसा तेन्ना तुजे CD VCD हांकां कांताराची CD ज्यो आसा तांकां लोकांचो रिस्पॉन्स कसो कितें आसता एक आमचो प्रोड्युसर आतां हेच आमच्या प्रोग्रामाचो प्रोड्युसर तेणेंय म्हणलेलें हां हेरांचे मागीर सांगता आपण खूब हे CD मोडार वावर केला खूब पूण आपूण एकू रिग्रेट जाता की कुड्डी बोयण CD आपणी करूंक जाय आसलेलें अशें आपणाक दिसता म्हणून आनी तो कोणूच न्हय दुसरो तो जावन आसा आमचो चॉयविन बाब तेच बरी जायती लोकांनी म्हजी ती CD हांवें काडली होली डॅडीची सगळीं कांतरां हिट सॉंग्स खूब मानून घेयला आनी खूब प्रॉफीट जायन खूब लोकांनी वाकाडला तेच बरी कुमाराक फाशी मागीर तेच उपरांत मोग दुबाव तारवटी गो देवाक दिवची पडटली जोडटी खूब काडल्यो सो तेंक सगल्यांनी लोकांचो तेंक आहलो म्हणून त्यो हिट जावपा पावल्यो आनीक म्हाका एवॉर्ड देखून मेवलो आहा गुलाब अवॉर्ड लायक ते मानफान एक पावटी न्हू सगल्यांचे गुलाब अवॉर्ड म्हणटा कितले मेवले एक्टिंगाक सिंगिंगाक बट हो एक पिपल्स ओपिनियन म्हणून तेणें हें घेयलोलो सगळी CD हें आहाय न्हू सेंटर्स आहाय तें कडेन ते घेताले बायटी घेताले न्हिचात्ताले लायक ते म्हणटाय फेल्सी आहा त्यो CD आमी घेताय फेल्सीच्यो सो मोस्ट लायक हायेस्ट वोटान म्हाका तेणें अवॉर्ड दिलोलें आहा गुलाब अवॉर्ड मानफान की आनी मानफाचे खूब CD अशें करून मागीर आफ्टर दॅट ते अवॉर्डा फाटल्यान पयले खूब CD न्हय ते गेले अंडर हीज प्रोडक्शन कांतराय म्हणलें आनी हालींच तुका तियात्र अकॅडमीनी लायफ टायम कंट्रिब्युशन अवॉर्ड लायफ टायम अचिवमेंटूय मेवलेलो सो तेश कोन्न अवॉर्ड खूब मेवले ते लिस्ट व्हडली आहा ती आनी सांगून पुरी जावची ना ग्रेट गोवा कोकाकोला अवॉर्ड ते तेंपार म्हाका आय थिंक इट वॉज 1995-97 समथींग तो मेळ्ळलो तो जाल्यार घेवन हांव रिग्रेट जाता कित्याक म्हाका कोणी म्हणलें तो घेयलो तेन्ना कॉंग्रेच्युलेशन्स वेल्सी आनी होरें तूं तियात्र मोडार एक पोडजोडीत आर्टिस्ट पूण हो तियात्र हो अवॉर्ड तुवें तर म्हणलोलें आपणाचे डॅडीक फावो कित्याक डॅडीच कांतरां म्हणटालें हांव आनी डॅडीन म्हाका हाडला आनी डॅडीकूच लागून आयज हांव हिंगा पूण तें म्हजे मोतीन येवंक ना पूण म्हाका मागीर फील जालें खूब हांवें म्हणूंक जाय आसलेलें बट आय डोंट नो हाव इट स्किप्ड हो आपूण डॅडीक भेटयता म्हणून जाल्यार आनी एप्रिशिएट करपाच म्हण तुका पण सो आय डोंट नो वॉट स्पीच आय गेव एट दॅट मोमेंट एंड वॉट आय सेड बट आय डिडंट टेक माय डॅडीज नेम दॅट आय रिग्रेट ओके हें तुजें व्हडपण या फेल्सीबाय आमी पालकार वावुरतात ह्या त्या गांवांनी वेतात जायते बरे वायट अणभव आमकां माचयेर मेळटात माचये फाटल्यानूय मेळटात जायते फावटी आमची घरची परिस्थिती वेगळी आसता पूण माचयेर आमकां वावर करूंक वेचेंच पडटा असो तुजो एक बरो वायट अणभव तुका आसा उगडास प्रदीप बाब हे अणभव म्हज्या जिवितांत जायते म्हणल्यार जायते घडले तातूंतलो महत्वाचो सांगून न्हू काबारूय जावचें ना आनी एकूय दीस जावची ना सुबेज लागतले ताचे एक दोनूच इन्सिडंट सांगता तुका ओके आश्रम तियात्र आमचे सर्गेस्त रुजार रॉड्रिग्साचो तेच तियात्र हिट तियात्र नाचतालें हांव आनी तेन्ना आनिकूय 2 तियात्र नाचताले आनी डेली शो जाताय आनी मातशें हांव बरें ना पडलें आनी प्रॉब्लम जालें वेरी सिवियर पेन स्टमक पेन आनी मागीर डॉक्टरा बोले गेलें डॉक्टर म्हणून जात तितलें तुका अर्जंट ऑपरेशन करपा जाय नाजाल्यार प्रॉब्लम जातलें
पूण डेली शो आहाय आतां डेली म्हळ्यार डेली सो मागीर आमचो रोजा रॉड्रिग्स म्हणून आलो बाय हे चोय हिट शो पेंजीम आहा हे आहा मारगांव आहाय आनीक तूं आतां हें जाल्यार आख्खो ओपनिंग म्हणटालें आख्खो स्टेज घेवन नाचोन ओपनिंग म्हणटालें मागीर फूल रोल कोत्तालें स्टार्ट टू एंड आनी कांत बीन सो वखदार कोणा कडेन जातालें थोडें कोर गो बाय मागीर तशेंच हांवें पेन किलर्स घेवन हांवें एक वीक आख्खो केलो दॅट फ्रायडे 2 शो सॅटर्डे 3 जाले संडे 3 जाले मंडे एडमीट जाला आनी ट्युजडे ऑपरेशन केलां सो आनी ते शोआंक तेणें मागीर आनीक सबस्टिट्यूट ते शो दाखोवपाक शिकोवपाक तांकांय चान्स मेळ्ळो हाडून ते मागीर आनीक फावटी आमी हिंगा 2nd ऑफ आय थिंक सेप्टेंबर 2nd ऑफ एप्रील हिंग वयतालीं कुंकोळ्ळे शोवाक वयतालीं तेन्ना आमचो टेम्पो आख्खोच बस पोत्तोन हांव आनी साबिना मुखार बसतालीं साबिना म्हजे वयल्यान आमचो कोसो ड्रायव्हर आहलो तो आनी फाटल्यान डॅडी आनी कन्सेप अंकल कन्सेप्शन ग्रेग टोनी सॅक्स मागीर मार्सेलीन दे बेती झेवियर ते सगळे आहले ते एकमेकाचे पडोन कोणाचे पांय फुटले कोणाचे फुटले सारके रोगतांचे जोऱ्यो आनीक हांव तेन्ना बारीक म्हजे साबिना पडलोले सो म्हाका ते सगळे विचारताय भायल्यान फेल्सी हा गो तूं फेल्सी हा तूं आतां एक उज पेट्टा ते भायर काडपाक पयलीं कोणाक ड्रायव्हराक काडचो पडलो कित्याक तो वयर हा मागीर साबिना काडचे पडले आनी मागीर हांव म्हाका मागीर ते म्हणटाय भायर काडटोगोच फेल्सी हितून टेम्पोन न्हू पूण हे वेटान तरी काबार जालें आसतलें म्हणून सो इले जिते हा म्हणनाका सांग जावं सायबा म्हणून सारकी सो आनीक इन्सिडंट हेजो आमचो मारियो मेनेझीस तेच तियात मारगांव नाचताले रोजी सबस्टिट्यूट कोत्तालें हांव ते कोणाचे काजर हा म्हूण गेल्ले आनीक तेगेल शो लास्टाक मोत्ता आनी काशान न्हिदताय आमी काशान न्हिदलेले आसतना तेंगेर कितें सारकी सेटींग जावना कितें जालें म्हूण खबर ना काशां आख्खोच सकयल पडलो आनीक म्हाका आतां काशान एशें करून न्हिदलोलें दाखोव खोडी पोंदा आहलो ते सकयल आनी आतां तशें हांवूय सकयल पडल्यार लोक आसतलो आनी मोडी ना जालें न्हू सो एशें रावचें पडलें म्हाका आनी ओ कितले डायलॉग हाय सगल्यांचे ओ बिला आतां कोण मारियो मेनेझीस कितें जाता कितें हांव कोडकोड येवपा लागल्या ते रावपा एशें करून न्हिदोन रावपा जायना न्हू आडे आनी ती तकली तेशी दवरपाक हे पांयांचेर सपोर्ट पांयांचेर राखीत ते न्हिदोन रावपा इट्स व्हेरी डिफिकल्ट आनी तांकांय कोण हात घालूंक मेळना हेजे काशां पडटा कितें कावर सायडीच्या सो कोडकोड येता हांवें म्हणलें बेगीन कर पडटा अशें करून तोंडाले भितर म्हणटा वो खुंयच्यान डायलॉग पाटा करून तेंचे घेवन तेणी बेगीन म्हणून हेजे हाय ते तेणी कट करून शॉर्ट करून काबार करून हें उडयली मागीर हांव सकयल पडलें तें केदो गो तूं उबो रावपा जायना मागीर आसताय तूं जाणा मारियो केसलो तो वयल्यान फोकाणा सो खूब त्रास काडटाय आमी भितरल्यान कितले पावटी मार्गां शोआकूय देखून 2-3 शो नासता आसतना डॉक्टर हाडून लो प्रेशर जालो म्हजो कितले पावटी दोतोर हाडून डॉक्टर म्हणटा ना ड्रिप्स लावपा जाय हांवें म्हणलें ना मागीर ते हातून सेफेरियन आसतात तो म्हणून लागलें मागीर मातशें तियात करया जावया जातकच मागीर व्हर ताका एडमीट कर मागीर हें लाय ड्रिप्स लाय ते भाशेन बी खूब इन्सिडंट खूब पाट जाला कित्याक तेन्ना हांव मातशें प्रेशरूय लो जातालो म्हजो कित्याक मातशें विकूय आहलें कित्याक हांव जेवणाक मातशें फासी आहलें पयलीं मातशें म्हळ्यार खूब जोस्वीन सदां म्हणटालें तूं केन्ना मनीस जावचें ना हे भाशेन तूं जेयला न्हू तूं केन्ना मनीस जावपा ना म्हणून आनीक इवन काजार जायन देखून म्हाका मामी ती बरयताली तें प्रेग्नंट आहा तेन्ना आनी एलेक्स म्हणटा अशें आपणा लॉस दिसता तुका बरयताय म्हणल्यार बट तेन्ना हांव मातशें भुरगें आहलें बट तियात्रय नाचून टायर्ड जातालें इट वॉज व्हेरी टायरिंग फेल्सीबाय आयज परिस्थिती अशी आसा की जायतेच तियात्रीस परदेसान वेतात गल्फाक वेतात लंडन वेतात तेन्ना आमचे तियात्र मोगी तियात्राचे जे मोगी आसात ते म्हणटात तियात्राची माची कोण सांबाळटलो प्रदीपाक जायते जाण परदेसान वयताय खरें पूण ते तेंची हितून फाटल्यान कितें तरी मोटीव आहा न्हू लायक फॅमिली प्रॉब्लम हिंग तर आमच्या सरकारान बरें आमकां सवलती दवरलेल्यो लायक गूड जॉब्स गूड इनकम
जाल्यार थिंग वयची नासली ते थोडी वयताय आपणाच्या भुरग्यांच फ्युचर चिंतून सो आवय बापूय गेल्यार तांकां व्हरोंक मेवता आनी तेंचो फ्युचर जातलो म्हणून थोडी वयताय हिंग कांय जायना तेंचें तेका लागून सो डिफरंट हे पूण थिंग वचून आमचे तियात्रीस ओगी रावनाय आनी ओगी बसोनाय थिंगा आनी चड वावर केला कित्याक तूं जाणा हिंग तरी आमकां तियात्र नाचल्यार 100 प्रयोग जाताय सो आनी जोडू मेवता पूण थिंगा 3 ते 4 मोस्ट 5 शो 6 शो फादर लुकासाचे तरी जाताय इवन हालीं कितले जाणांचे जाले शो लायक आमचो जोसलिनाचे अमेरिकाक गेला मागीर दुबय जाला क्वेट जाला पॅरीस जाला मागीर आख्खें फूल सावथ हॉल वेमली स्विडन तेश कोन्न जाले मागीर हेजे आमचे सालूचे आहलेले दुबय क्वेट तिकेट देखून काडलेल्यो पॅरीस जाल्लो आख्खें लंडन जाला बट आनी बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो तेजे शो सो आमी थिंग ओगी बसोंक नाय शो करीत हाय म्हाका दिसता हिंगाच्यान थिंग शो चड जाले कित्याक एवरी मंथ शो हाय कोंकणीचो मोग थिंगाय कोंकणीचो मोग थिंग जीव दवरला आनी वर्क केला आनी ते पयशाचे आशेक न्हू पयशे मेवताय म्हण न्हू वयल्यान लॉस करून केला कित्याक तूं जाणा थिंगा एक आमकां हें वचनासतना रावप म्हणल्यार शिफ्टीक कितले लॉस ते रिहर्सला घालताले आमी शो कोत्ताले मागीर कॉस्ट्युम्स केले जाल्यार आमचे 3, 4 शो 5 शो मॅक्झिमम आनी ते तितलें कांय जोड मेवना चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन आमचे मालगोडे आनी तशेंच नवे तियात्रीस लोकां मुखार हाडटा उलोवंक डायरेक्ट दिल से ताचे वयर तूं कितें म्हणटा हांव हें सगलें कितें उलयलें तें डायरेक्ट दिल से म्हाका उगडास देखून ना हें आतां तुमी रेकॉर्ड कोत्ताय म्हणून हांव तुका कडेन कॉन्वर्सेशन उलयता तेश कोन्न उलयलां आनी हांव विसरलें जॉयविनाचें नांव घेवपाक कितले पाट घेवपाक जाय आसलेलें म्हाका कित्याक नाजाल्यार कांय मेवची ना सो एम्पर मेळोंक तेजें नांव घेवपाक जाय सो हांव पयले सुवातेर जॉयविनाक आमचे प्रोड्युसर बाब जॉयविन तेका डायरेक्ट दिल से ते जुपकार आठवयता तेणें म्हाका उसवेक दिल म्हणून आनीक हांव म्हजो इंटरव्यू घेतलो ताका लागून जॉयविन बाबाक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा पयले सुवातेर तुवें लोकां मदें आमचो वावर तुवें तेंचे नोदरे मुखार हाडलो तांकां तुवें कंटिन्युटी दवरली आमचे 2 वर्सांक आतां मोर दॅन 2 इयर्स आमचे तियात्र बंद पडलेले हाय आनी जायते जाण बाडे स्ट्रगल जाताय आमचे तियात्रेस जे तियात्रांचेर आहले ते आतां हें कोण काम करता तांकां कळची ना तितलें पूण कोण पळय डायरेक्ट तियात्रांचेर हाय हय तांकां सॅलरी नासतना तांकां खूब अडचण जाली आसतली आनी हांव नको तेंच सरकाराचो कसलोय तांकां मेवलो जाल्यार सो हें आतां आमचे जॉयविन बाबान हें काम चालू दवरलें आनीक तुमकांय ऑक्युपाय दवरलें आमच्या व्ह्युअर्सांक आनीक एंटरटेन दिलो घरान बसून सो तुमी हें चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से लायक करचें आनीक शेअर करचें आनी चड आमचे व्ह्युअर्स जावचे आनी हें चॅनल मांडून घेतला तुमी पळोवचें ही म्हजी मागणी आनी आमच्या सगल्यांक तुमी मोग दिला तसोच मोग दिवचो पेलसीबाई तुवें तुजो वेळ चॅनल 8 दिलो आनी तूं डायरेक्ट दिल से उलयलें चॅनल 8चे प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉयविन फर्नांडीस आनी आमची फूल टीम तुजी मनाक काळजांतल्यान उपकारी आनी एक ल्हानशीच भेट चॅनल 8ची तुका देव बरें करूं प्रदीप बाब तेच परी व्हडलो चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या जॉयविन बाबाक कित्याक हो येदो व्हडलो जोड हॅम्पर ताणें म्हाका दिलो हांवें कितलेच पावटी नांव घेयलां 1 आनी 2 पाटी न्हू पूण म्हाका दिसता आनीक हॅम्पर म्हाका लागता पूण हो जोड हा हांव म्हणटा मोर दॅन 7 टायम्स नांव घेयलें म्हणटकच हे 2 हॅम्पर एक करून दिले काय म्हणून थँक्यू सो मच जॉयविन बी ब्लेस्ड स्टे ब्लेस्ड मोगाच्यानो हे आसलें बाय फेल्सी आनी उलयलें आमचे लागीं दिल से आपल्या
काळजातले जायते अनुभव ताणें सांगले. आपल्या जिविताची वाट ताणें आमच्या मुखार उक्ती केली. आपल्या जिविताचे भूख ताणें आमच्या मुखार मांडले. तर अशेच मालगोडे कलाकार आमच्या सांगाताक येतले उलोवंक आमचे लागीं डायरेक्ट दिलसे. तर इतलेंच न्हय, तुमचे मतीन कोणूय तियात्रीस आसा जो आमचे नदरेक चुकला जायत जाल्यार तुमी मुजरत कळयात आनी आमकां सांगात. हो तियात्रीस येवंक जाय उलोवंक डायरेक्ट दिलसे. तेन्ना पळयत रावात चॅनल 8चो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिलसे. कितली पाटी काढला? मोर देन 8 टाइम्स. या रावा मातशें रावा. जयवीन बाब, मुझे आता हॅम्पर हुई हा की नाही तुझ कितलेच मिनट होऊन गेल म्हणटा. गोवा विवाद यात्रेस